आमेन. विनवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्यांच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगितां आनी बोरवशान रावतां. ओरचोऱ्यांच्या बागिवंतांतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण सदांच तांकां पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनबाळाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, कालतेपण आनी लीनपण. सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराकाल हांवें चलूं. आमच्या पाप सायबाक, बिस्पाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव मुनेरांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळी ते जावं आनी तांच्या हातान घातलेल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मदत कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमेन. आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परब समोरमता. हेंच मनांत धरून आयच्या त्रेजनाचो विशय जावन आसा क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां पोसण. बापान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या प्रितीच्यानो, आज दोनयांचो दीस. दोनयांच्या दिसा सुमार आमी सदांच खुशाल जाता आनी दोनयांक सोडवणीच्या देण्या पासो दिन वाचता. आनी आज तुमी आयकलां ते भाशेन व्हडली परब, ताका आमी म्हणटा दोबाजी परब. आमच्या क्रिस्ती धर्मांत जायत्या परमां मदें हिवूय व्हडली परब देखून ती आमी समोरमूंक आमकां आयती कर म्हूण आमचें पातळ घडकून घेवया आनी देवा लागीं
एकामेका लागीं माफी मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मोरयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं. आमेन. सोम्या काकलूत को सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. Moima deva ku sorgi ani shanti tacha istang संसारी सर्वेस्परा देवा sorgi charaya sor podvedar deva बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वासना तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटा. आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र एकलोस तूं ईश्वर एकलोस तूं परमेश्वर. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी. आमेन. प्रार्थुया. स्वाम्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणारा तुझ्या कोश्टा मोरणांच्या उगडासाक हो जापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुझ्या मासा रोगता योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय.
अशें तुजे सोडवणीचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवितान आनी मोगान आमकां ओदीक ओदीक आमच्या सुमया तुज्याच लागीं आमी मागता जेजू, जो बापा सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपडान जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनांच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरचे कोलीत केल्यो, सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगल्यो आज्ञा आनी हुकूम. पोरचेन एकाच ताळ्यान म्हळें, सर्वेस्परान फॉर्मायला तितलेय आमी पाळटल्या. मोइजेसान सगल्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळाच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें थोड्या तारून इस्रायलितांक सर्वेस्पराच्या मानाक आनी बैलाचे शांतीचे आयदन करूंक लायले. अर्दे रगत मोइजेसान तोस्तान घाले आनी उरलेले अर्दे वेदीचेर रोखयले. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरचेन आयकुचे खातीर ते वाचले. आनी तांणी म्हणलें, सर्वेस्परान फॉर्मायला ते सगळे आमी पाळटल्या, ताचे आमी आयकतल्या. उपरांत मोइजेसान रगत घेतलें आनी पोरचेचेर ताचो शिवोर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कराराचें हें रगत. हो करार सगल्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. जबाब, सर्वेस्पराचे नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब, सर्वेस्पराचे नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भोगताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव, तुजे चाकरणीचो पूत. म्हज्यो सांगली तुवें तोडून उडयलाय. जबाब, सर्वेस्पराचे नांव घेवन सोडवणेचें पात्र आमी उबारतल्या. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जिव्या आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक संपूर्ण तंबूंत तो भितर सरलो. हो तंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रोचणेचो न्हय, बोकड्याचे व पाडकोल्याचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचे आनी पाडकुल्याचें रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबूर बोश्टवलेल्याचेर शितळावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र करतात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवोन जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कोलू बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करून तें रगत आमचे अंतस्करण मरणादीक कर्तुबांतले कितले अदीक शुद्ध करचें ना. ह्याच पासत तो नव्या कराराचो मोदेस्त. आदल्या कराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलोल्यांक बासायलोले सासणीक दायज मेळचे खातीर
तो नव्या कराराचो मोदेस्त जावन आयलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, zoi. Zoi, zoi, sorvesporak, zoi, zoi. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गांत हांव देवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, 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 zoi. Sorvesporak, zoi, zoi. Zoi, zoi, sorvesporak, zoi, zoi. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फूग नासलोल्या उंड्याच्या पयल्या दिसाक पास्कांचो मेंढरो मारून पेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हळें, तुजें पास्कांचें जेवण खंय वचून आमी तयार केलोलें तुका जाय. आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां अशें सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कोडसो खांदार मारून वेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता ते घराच्या दोनयांक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्कांचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वसरो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां व्हडलो बरो मांडलोलो वस्रो दाखयतलो. थंय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. आनी ताचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिन वासून तो मोडलो आनी तांकां दिवून म्हळें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिन वासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तातूंतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. हें म्हजें कोराराचें रगत. सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाकांच्या फळांचें हांव आनीक पियेवचो ना. गीत म्हटल्या उपरांत जैतुनांच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, सुरवातेक हांव तुमकां सांगतलो ते प्रमाणे आज व्हडली दोबाची परब जेजूच्या कुडी रोगताची. 2 सोमयार ही परब आमी समरुमताव निमाण्या ब्रेस्तारा दीस जेन्ना जेजून
पाद्रीपणाचो संस्कार घडलो आनी मिसाची भेट घडली त्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक जेजूच्या कुडी रोगताच्या परबे सुमयार. पूण दोनूच दीस न्हू ह्या वर्साक, बारीकसाणेन पळोवंक गेल्यार प्रत्येक दीस जावन आसा जेजूच्या कुडी रोगताचे परबेचो दीस. खेरीत भाशेन आयतार, आज आयतार, आनी देखूनच हांवें म्हणलां दोनयांचो दीस. आनी दोनयांच्या दिसाक आमी सगळीं खुशाल आसा, चडशीं घरां आसता आनी खुशालकायेन हो दोनयांचो दीस सारता देवाक दिन वाचून. 50 आनी 2 आयतार आसात आख्ख्या वर्साक. 50 आनी 2 वर्साक, 50 आनी 2 आयतारांक आमी जेजूच्या कुडी रोगताची परब समरमता. त्या भायर 364 दीस आमी हो गूट समरमता जेजूच्या कुडी रोगताचो. निमाण्या शुक्रारा लेगून दिन वासनेचें बलिदान ना करें, पूण त्या दिसा जेजूची कूड आनी रोगोत आमी शेवता. त्या पासत ही परब इतली म्हत्वाची, ही परब इतली गरजेची आनी केंद्र जावन आसा आमच्या आख्ख्या क्रिस्ती जिविताचो. आनी त्याच खातीर आज आमी खुशाल आसा ही परब समरमूंक. ह्या आयच्या देवाच्या उतरांत जावन ह्या वाचपांनी आमकां एक केरीत शिकोवण मेवता. आनी शिकोवण एके भाशेन सुदारप करपाची शिकोवण, एके भाशेन प्रगती आसा हे शिकोवणेन. पयल्या वाचपांत सुटकेच्या पुस्तकांतल्या मोइजेस बोविलांक मारून ताचें रोगोत वारोवन योद्न भेटयता. ताच्या उपरांत बोकड्यांचो योद्न आनी पाटकुल्यांचो योद्न, ताच्या उपरांत मेंढऱ्याचो योद्न, आनी त्याच्या उपरांत जेजू मेंढरो ताचो योद्न. ते पासत हांगा एक केरीत प्रगती आसा सोडवणीच्या इतिहासाची. जेन्ना देव आपलें दैवीक जिवीत मनशा कुळाक उगडटा, मन जाती उद्देशींतल्यान आपणाक तो एके भाशेन मनशा कुळाक लागीं हाडटा आनी उपरांत आपल्याच पुताक धाडून जो देवाचो मेंढरो. आनी त्याच पासत जेजूक देव मंदिरांत भेटयलो तेन्ना खरें म्हणल्यार पयलो पूत प्रथम जाल्लो भुरगो देवाक भेटयता तेन्ना एक योद्न करूंक जाय. त्या पुता बराबर एक मेंढरो भेटोवंक जाय. ती गरीब जाल्यार आवय बापूय पारव्यांची जोडी नाजाल्यार कवड्यांची जोडी भेटोवंक जाय. पूण त्या दिसाक मारिया आनी जुजे दुर्बळ देखून, तांचे कडेन कांय नासलें देखून ती कांयच व्हरनात. ती म्हणजे मेंढरो व्हरनात. कित्याक? जेजू मेंढरो, ओ जेजू मेंढरो जावन आपणाचोच योद्न करतलो देखून ही कुणा तुवें बरयलोली ना. पूण आमकां शास्त्री सांगतात जेजू आपुणूच मेंढरो जालो आनी देखूनच आनीक मेंढऱ्याची गरज ना. होच तो मेंढरो मागीर कुर्सार मोतलो आनी आपणाचो योद्न करतलो. ते पासत मनजातीचें योद्न काबार जालें आनी जेजू मेंढरो जावन आपलोच योद्न केलो. आनी ह्या योद्नाचें खेरीतपण जेजूच्या एक 8वेक तरेचें एक योद्न भेटयता तेन्ना बोली आसता. विक्टीम म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन. बोली मेंढरो जावन आसा बोली. मागीर योद्न आसता. योद्न म्हणजे ती आख्खी रीत सॅक्रिफीस करपाची. योद्न म्हळ्यार सॅक्रिफीस. आनी तिसरे सुवातेर यात्नीक आसा जो योद्न चलयता. म्हणजे बोली आहा, योद्न आसा आनी यात्नीक आसा. पूण ह्या जेजूच्या बलिदानांत एक खेरीतपण म्हळ्यार बोली तोच, योद्न तोच आनी यात्नीकूय तोच. हें खंयच्याय धर्मांत ना. सगळ्या धर्मांनी बोली वेगळी, योद्न वेगळो आनी यात्नीक वेगळो. पूण ह्या योद्नांत जेजू एकूच बोली जाता, जेजू आपुणूच योद्न जाता, जेजू आपुणूच मेंढरो जाता. हें खेरीतपण आमच्या दिनवासनेच्या बलिदानाचें. आनी हेंच तें दिनवासनेचें बलिदान आमी दर दिसाक आनी दर आयताराक ह्या आल्तारार भेटयता.
2 आल्तारां भोंवतणी आमी एकठांय जाता. देवाच्या उतराचो आल्तार आनी ते पासत हांवें पयलेच दिसाक देवाचें उतर थंय रावन पुरगोटलें. मागीर म्हाका जायते जाणांनी सांगलें, फादर एकूच मायक सगळीं तुमी उजार करता तें सारकें ना. ते पासत हांगा रावन पुरगोडटा. पूण एक सोयेक आसा, केन्ना केन्ना ह्याच निकान देवाचें उतर हांगा ह्या स्थानार रावन पुरगोटूं येता. ते पासत तो आल्तार देवाच्या उतराचो आल्तार आनी हो आल्तार योदनांचो आल्तार. ह्या 2 आल्तारा भोंवतणी पवित्र सभा योदन भेटयता. आनी देखूनच ही जेजूची माज जी आमी नवी घातल्या हांगा ती आमकां उगडास करता. हो जिवन जेजूची ही माज न्हय. बेनेदिक्ट पाप साहेबान सारकें सभे माजार कळयलां. ही माज आल्तारा लागीं आसूंक जाय आनी ही माज जेजू खुर्सार किडायलाल्याची ही माज आसूंक जाय. कित्याक हो जेजून कालबार दोंगरार कुर्साचेर मरून योदन केल्लो तोच योदन ह्या मेंढऱ्याचो हांगा ह्या आल्तारार जाता. हाची खुणा ही माज ही जेजूचे मुर्ती कुर्सार किडायलोली जिवन जालोल्या जेजूची न्हय ती हांगा आसूंक जाय. कित्याक ही भेट जेजूचे दिनवासनेचें बलिदान 2 वस्तू कुणायता. ताणें निमाणें ब्रेस्तारा दीस आपल्या 12 शिसांक घेवन हें जेवण केलें. आनी ते पासत मोइजेस 12 फातर घेता उगडास धरूंक. 12 जे ट्रायब्स आहात इस्रायलाचे हांगा 12 शिसांक घेवन ताणें हो योदन भेटयलो. आनी ह्या योदनाक 2 वस्तू आमी करता. लातीन भाशेन आमी म्हणटा रेकॉर्डासियो एट रेनोवासियो. उगडास करप, टू रिकॉर्ड उगडास करप आनी नवी करणी करप, टू रिनोवेट द सॅक्रिफिशियल मील. हें देवाच्या भुरग्यांचें जेवणूच न्हय, मीस पयले सुवातेर योदन आनी योदन जाल्या उपरांत जेवण. कित्याक आयच्या सुटकेच्या पुस्तकांत सगळें दिलोलें ना. मोइजेस पयले सुवातेर कवळो उगडटा, कवळो ताचेर देवाचें उतर बरयल्लें. कवळो उगडटा, लोकांक वाचता कवळ्या वेलें आनी वाचल्या उपरांत लोक म्हणटा जें सर्वेस्परा देवान आमकां कळयलां तें आमी पाळटल्या. देवाच्या उतराची परगटणी सांगता, देव उलयता आनी आमी जापाप स्तोत्रांतल्यान म्हणटा सायबा तुवें सांगलां तें आमी आमच्या जिवितान भितर काडटा. हें जापाप स्तोत्र. ते पासत जापाप स्तोत्र दुसऱ्या मनशान करूंक जाय. देवाचें उतर एकलो परगोडटा, जापाप स्तोत्र दुसरो घालता. कित्याक दुसरो म्हळ्यार आमचो जापाप ह्या देवाच्या उतराक. आनी ताच्या उपरांत आयच्या वाचपार सगळें दिलोलें ना. मोइजेस लोकां मुखार जेवण करता आनी लोक खुशालकायेन दादोसपणान हें जेवण जेवता. आनी ह्या जेवणांत सोरोय बी आहा. सोरो खुशालकायेची खुणा. उंडो आमचें पोट भरता जाल्यार सोरो आमकां खुशालकाय दिता. ह्यो 2 देणी घेवन जेजून हो योदन भेटयलो. ताची कूड ह्या उंड्यांत आसा, ताचें रगत ह्या सोऱ्यांत आसा. कित्याक ह्या 2 कुणा उदेशी तो आपलेंच आसणें सोदांकाल ह्या संवसारांत दवरता. आनी त्या पासत आमी जेन्ना ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेता हे सगल्यो वस्तू आमी जाणा जावंक जाय. आमी जेजूचें मांस खावप म्हळ्यार ताची कूड खाता आनी रगत पिवप म्हळ्यार ताचें रगत आमी आमच्या ह्या शरिरांत भितर काडटा. देखूनच आयचें दुसरें वाचत एब्रेवांचे चिठीचो बरोयणार आमकां सांगता बोकड्यांचे योदन काबार जाले, बैलांचे योदन काबार जाले, मेंढऱ्यांचे योदन काबार जाले. आतां जेजू आपलो खास योदन करता आनी हो योदन सोदांकाल उरता. ते पासत होच योदन जेजून एकीच फावटी केलो ताचो उगडास करून आमी तो नव सोरायता हांगासर रेकॉर्डासियो रेनोवासियो. आनी हें करता आसतना ह्या आल्तारार तोच जेजू हाजीर जाता. 2 रुपांनी हाजीर जाता. आनी ताणें हें कित्याक चिंतलें? कित्याक उंडो एक खुणा साद्या लोकांची, सादो लोक उंडो खाता. आनी इस्रायलाच्या देशांत सोरो पिवप म्हळ्यार कुशालकायेची खुणा. आमच्या भारतांत ही न्हय. आमकां हांगासर पुर्तुगेज आसले देखून आमी सोरो कुशालकायेन घेता.
पूण आमच्या दुसऱ्या प्रांतांनी उंडो आनी दूद अशें म्हणूं येता. पूण दुदाचे पावटी हो सोरो जेजूच्या रोगतान बदलता. आनी आजचोय एके भाशेन बॅकग्रावंड आमकां मेवता. आदल्या कोरारांत मेल्कीसेदेक यादनीक उंडो आनी सोरो घेवन येवन देवाक योद्न भेटयता. मागीर दाविदाक भूक लागली तेन्ना दावीद देव मंदिरांत आयलो आनी हे उंडे फकत यादनिकांनी खावंक जाताले. 8 दिसांनी हो आसण्यांचो उंडो म्हळ्यार देवाचें आसणें देव मंदिरांत उंड्या उदेशी हाजीर जाता. यादनीक 8 दिसांनी हो आसण्यांचो उंडो बदलतालो आनी आपूण खातालो, ताच्यानूच खावंक येतालो, लोकांक खावंक जायनासलें. पूण जेन्ना दावीद शिपायांक घेवन झुजाक वेता तेन्ना ताच्या पोटाक भूक लागता आनी तो म्हणटा आमकां कितेंय खावंक दी. आनी यादनीक म्हणटा म्हजे कडेन कांयच ना, देवाच्या आसण्यांचो उंडो आसा तो दिता. पूण तूं तर तो उंडो शेवताय जाल्यार तूं आनी तुजे मनीस नितोळ आसूंक जाय. तुमी नितोळ नात जाल्यार तुमच्यानी हो उंडो शेवंक जायना. आनी दावीद म्हणटा म्हजे शिपाय आनी हांव पोजळपण करून येवंक ना, वायट करून येवंक ना, आमी भितरल्यान निमळ साफ आसांव, आमच्यांनी घेवं येता. आनी यादनीक तांकां हो उंडो दिता, देवाच्या आसण्यांचो उंडो. आनी देवाच्या आसण्यांच्या उंड्याची घोटायेन ते झूज करूंक वेतात आनी झुजान जयकार करतात, जैती भोवन जातात. कित्याक देवाच्या आसण्यांचो उंडो तांणी शेवलो देखून. ताच्या उपरांत जेजू मागीर आपलो योद्न सोदांकाल आमचे मुखार दवरूंक हो उंडो आनी सोरो घेता. आनी आयज जावन शेकडे जाले, कितलीं हजार वर्सां जालीं, 2020 पळयता लोक आमी कुमिन्यांव दिता आसतना, जेजूची कूड बांदता आसतना, क्रिस्ताची कूड म्हणून पाद्री असो म्हणटा तेन्ना लोकांचे दोळे खंय आसात ते नकां. थोडो लोक वयर इमाच्या हाताका पळयता, जेजूचे इमाजीक पळयतलो, सांत आंतोनीचे इमाजीक पळयतलो, थोडो लोक दोळे उबारतलो. आमी ते जेजूचे कुडीक पळोवंक जाय. ही क्रिस्ताची कूड म्हूण तुजे मुखार यादनीक म्हणटा, क्रिस्ताची कूड, ते कुडीक आमचे दोळे तेळून लावन पळोवंक जाय. कित्या पासत 5 कारणां आसात. पयले सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड जेन्ना यादनीक म्हणटा तेन्ना तो तुमकां सांगूंक सोदता, ही खरीच जेजूची जिवी ताजी कूड. तो जेजू गालिल्यांत भोंवतालो ताचीच कूड ती उंड्याच्या रुपान आहा. ओय हांव स्वत मानतां ही कूड ती, अशें म्हणून ते कुडीक नदर मारूंक जाय. दुसरे सुवातेर क्रिस्ताची कूड जेन्ना यादनीक म्हणटा तो तुमकां उगडास कोत्ता, ही क्रिस्ताची कूड ह्या आल्तारार ह्या योद्नान तयार जाल्या, पूण यादनीकपणाच्या मुण्यारपणा उदेशीं तयार जाल्या. बिस्ती स्वर्गार्थान येवन पळोवंक ना. यादनीकपण ना जाल्यार हो योद ना. ते पासत निमाण्या ब्रेस्तारा दीस जेजून यादनीकपणूय घडलें आनी हो योद्न सांबाळूंक ताणें यादनिकांक आज्ञा दिली. ते पासत यादनीक ना जाल्यार ही जेजूची कूड ना, हें आमी उगडास करूंक जाय. ही जेजूची कूड म्हणटा तेन्ना यादनीकपणाच्या मुण्यारपणा उदेशी ही कूड आल्तारार आयल्या. तिसरे सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड जेन्ना यादनीक म्हणटा तेन्ना तुका उगडास कोत्ता. आमी सगलीं जेजूची गुदाड कूड अशें बायगोन पावलो आमकां सांगता. आमी सगलीं म्हणून जेजूचे गुदाड कूड जाल्या. मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट अशें इंग्लिशींतल्यान आमच्यान म्हणूं येता. ओय ही जेजूची गुदाड कुडीची कुणा, सिंबल ऑफ द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. चवथे सुवातेर जेन्ना जेजू ही क्रिस्ताची कूड यादनीक म्हणटा तेन्ना हांवें चिंतूंक जाय, ओय एक गुदाड कुडीचो सांदो हांव. कित्याक बिस्तीस गुदाड कूड जायना, एक एकलो आमी सांदो जाता. यादनीक जेजू मुस्तकाक कुणायता आनी तुमी सगलीं सांदे कळून ही गुदाड कूड घडटा तेन्ना ओय एक कुडीचो, जेजूचे गुदाड कुडीचो हांव जोण एकलो सांदो जावन आसा हें स्वत हांव वयर म्हणटा. आनी निमाणे सुवातेर ही क्रिस्ताची कूड म्हणटा तेन्ना यादनीक आपणाकूच उगडास कोत्ता आनी तुकाय उगडास कोत्ता. हांव यादनीक कसो जेजू भाशेन हांवें कुर्सार मोडूंक जाय, म्हजीच कूड दिवंक जाय लोकांचे सोडवणी पासत. यादनीक कसो हांवें हे सिवोलचे फिरगोजीच्या भावार्थ्यां पासत म्हजो जीव करचूंक जाय, हांवें मरूंक जाय, हांवें म्हजीच कूड मोडूंक दिवंक जाय. आनी तुमी जेन्ना ही जेजूची कूड घेतात
तेन्ना तुमी म्हणूंक जाय, ओय हांव म्हाकाच मोडटलों, खूंय मोडटलों म्हज्या कुटुंबांत. कित्याक कुटुंबांत बरे भाशेन जिवप म्हणल्यार हांव म्हजीच कूड मोडटां. सोंसणीकाय घेता तेन्ना हांव म्हजीच कूड मोडटां थंय. कित्याक दुसऱ्यांक बरें करूंक सारकें सोंपें, पूण तुज्या बापायक, तुज्या आवयक, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुजे सासूमायक, तुज्या सासूपायक, तांकां तुजीच कूड मोडूंक अवघड. ही पयली वस्त जेजू मागता. दुसरे सुवातेर तुजी कूड तुवें समाजा पासत मोडूंक जाय. जेजून आपली कूड समाजा पासत भेटयली. समाजान जें कितें वायट वसता तें पयस करूंक हांव म्हजी कूड ह्या समाजा पासत मोडटां. हांव म्हजी कूड समुदाया पासत मोडटां. हो जो समुदाय म्हजे भोंवतणी आसा ताचे पासत हांव ही म्हजी कूड म्हजे फिरगोजे पासत मोडटां. कुडीची मोडणी जाता. कित्याक जेजू म्हणटा, ही क्रिस्ताची कूड, ही म्हजी कूड तुजे भितर येता आनी तुका शक्ती बळ दिता तुवेंनूच तुजीच मोडणी करूंक. हे 5 वस्तू तर आमच्या मनान धरून आमी जेजूची कूड शेवता जाल्यार जेजून घडलेलो कुडी रोगताचो संस्कार फळवंत जातलो, फळादीक जातलो आनी आमच्या जिवितांत जेजूचें जिवीत हाजीर आसतलें. जे भाशेन पायगून पावल म्हणटा, जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे सवेंची येता. कित्याक हांवें ताची कूड आनी रगत म्हज्यान शिवल्यान आनी हांव ताची कूड जाल्यां. असल्या मनान आमी जेजूची कूड शेवता तेन्ना येवंक जाय. न्हय आमची कसली चिंतनां घेवन, आमची हेर मागणी घेवन. तुजे कडेन तरी मागणी आसात ती आमी दानां तयारेच्या वेळार आमी उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयता तेन्ना घाल. तो वेळ तुजी इंतेसांव घालपाचो. तूं जेजूची कूड घेता तेन्ना तो वेळ न्हय इंतेसांव घालपाचो. ही इंतेसांव तुवें घातल्यान ती जेजू बदलतलो आनी ते कुडींतल्यान तुका सांगतलो, ओय तुजे मागणे हांवें आयकलां आनी हांव म्हजो वेळ पावता तेन्ना ओ फावोर तूं मागताय तो तुका दितलो. भाव भयणीनो, असल्या मनान आमी ह्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान जे आयताराच्या आयताराक आनी केन्नाय दिसाच्या दिसा आमच्या इगोर्जांनी जाता, असल्या मनान आमी वांटो घेवंक जाय. बेश्टी एक सेरिमॉन न्हय, बेश्तो एक रीत न्हय, आमकां ती संवय जाल्या रीत करपाची. आनी ते पासत आज म्हाका म्हणटाली हांव एकामेकाक शांती दियात म्हणून ना, कित्याक हांव इताल्याक आसतना थंय हात दितालेत आनी बिस्पांचे कॉन्फरन्सीन सांगलोलें एकामेकाक शांती दियात म्हणून नाकात. पूण म्हाका काल रेकाद आयला, फादर आमी मिसाचें बलिदान आयकता आसतना एक फामील कशी आयकता, आमी सगळीं बरोबर आसा. ह्या मनान हांव म्हणटलो आज एकामेकाक शांती दियात. कित्याक जेजूची कूड तुमी तर सारकी घेनात पूण ओत्मीकपणान घेतात, तिवूय तुमकां आदार दितली तुमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक. तोच जेजू कुडी रोगतान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. ताका शिवून ताचीच कूड आमी बांदूंक आमकां कृपा बोड ह्या मिसा बलिदानान खोतखोत्यान मागून घेवया. ही जेजूची कूड नीज आनी खरी कूड म्हूण आमी ओळखून घेतले जाल्यार आमी बाबार्थाची मनशां आसूंक जाय. आज दोनयांच्या दिसा सुमयार आमचो बाबार्थ आमी सगळीं उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरमी संभोवलो, आंकवार मरये थंय जल्मलो, पोंस पिलाताक खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय धान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथॉलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें,
कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार मोगाळ भाव भयणो, आमचे मागणे जाका तुळिंबो इंतेसांव आसात तें भावार्थानूच देवा मुखार उबारुया. आमच्या गवडीक फुडाऱ्यांनी पवित्र मिसाचे बेटेंतल्यान स्फूर्ती, बोली आनी कुरपाक घेवन आपले जिवीत जेवंक आनी आपल्या हातांत आसलोले पोरजेक मिसाचे भेटेची गिरेस्तकाय सुभामपणी वांटूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे विंचून काडलोले आमदार मंत्री आपणाक दिल्लो वावर फिकिरेन करूंक आनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर आसलोल्यो सवलती सगल्यांक पावोवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी मिसांत वांटो घेतली सगली मिसाक वेळार येवंक चितान देवाचें उतर आयकून जिवितांत तें पाळूंक आनी जेजूक शेवून आमचे भितर जेजू आकारून येवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ह्या मिसांत खेरीत भाशेन जोजे आनी विल्मा ब्रागांचा तशेंच आयच्या दिसा दुसऱ्या 3 मिसांत इंतेसावा घेतल्यान आयझॅक आनी पुनम डिसोजा, जो फेर्नांडीस आनी रॉयस्टन आनी बेलिंडा आनी कुटुंब भाग्यवंत आंतोनीचे विणवणेन तांचे घोराबे आशिर्वादान भरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा मोगाळा, इंतेसांव आमची तुजे मुखार आमी उबारल्यान आमच्या काळजा मनांत आसा ती लेगून आमी मागूंक नकळो ती लेगून तुका उबारता. बायगेवंत आंतोनीचे मजतीन तूं ती स्विकार कर आनी तुजी कृपा आनी बोळ आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. निर्मोळ बेटुंड्या सोऱ्याची सोम्या जेजून ती गोडलोली तांचे कोर्ण आपले मासरो गोत ताणे पोसूंक आमच्या ओतम्यांक एक वोट करून जेजू बोलये आमच्या काळजाची भेट करता बापा मांडून घे एकाने तुझ्या मानांक समोर पिता. भयणीनो आनी बाबानो, आमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक.
जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुझ्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका भोंवपून दिता. जशें जायत्या कोणयांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशेंच ती जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान सोपूर्णायेन एकवट जाय सो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पदवेदारांनी सासनांच्या देवा, सोर काळे आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनांक तो आमचो करो यादनीक निरंतरी भेटोवचो येवन ताणें घडून दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुकाच ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां याज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड शेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रगत पियेवून आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती आनी सर्गींच्या सोलदोरबरां बाराबर तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povitr, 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 dol baraco sorves portu, sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. Usorgi tuka zoiso, usorgi tuka zoiso, sorves porace navin yetataka zoi, usorgi tuka zoiso, usorgi tuka zoiso. बापा, खरोच तूं पवित आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या स्वाम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन ओस्तमतेक पर्यान तुका एक निर्मोळ भेटवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खाल तेपुणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिवून
मुळें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्तां पासत तें वारोवतलें. गोटुया सोम्या जेसू तुझे मोरण आमी समोरुमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा. तुझ्या येण्याक आमी अंत्रेकता. बापा, आमची सडवणी पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मोरणांचो, ताच्या अनदबरीत पुनर्जीवनपणांचो आनी स्वर्गार चडण्यांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागोत जोडून घेतल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाची माये भोव बायग्योन तांकवार मारयेच्या, तिच्या निर्मोळ पोती बायग्योन झुजेच्या, तुज्या बागीवंत दोरदूतांच्या आनी वैभवी रोख साक्षींच्या, बागीवंत आंतोन ह्या फिरगोजेच्या आस्काऱ्याच्या आनी जुजेवार आमच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या आनी सोमेस भोगतांच्या सांगाता तुवें विंचून काडलोल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेवतलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागोत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस्क आमच्या पाप साहेबाच्या, फिलीप आमच्या बिस्प सांगाच्या सांगता, पवित्र सभेच्या सोमेस बिस्पां आनी धर्म मुण्यारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाट सुरे तुजे पवित्र सभेक बावार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कोर. तुजे उजीर तुवें हांगासर एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची प्रितीन मागणी आयकून घे. कोनवाळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलोल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेलोल्या बाबा भयणीक आनी तुजे इश्टागोतीन ह्या संवसाराक अंतरलोल्या सोमेस्तांक मोही पासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा बघून सासनांक दादोशी जातोल्या म्हूण आमकां बरवंसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां. आमेन.
देव आमचें क्रिस्ती जिवीत आपल्या पुताच्या मासा रोगतान पोसता आनी त्याच पासत दिसाच्या दिसा आमी हो उंडो शिवता. खातां तो उंडो न्हय पूण दिसपटो गिरास, ओत्मीक गिरास जो ह्या आल्तारार तयार जाता आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत फोडवंत करता. होच दिसपटो गिरास ओत्मीक आमकां दी म्हूण आनी जेजूचे कूड आमी बांदून हाडूंक आमकां कृपा बोड दी म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. स्वाम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. स्वाम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांतीची खुणां दियात. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकलूत कोण. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकलूत कोण. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटोले. आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी. ओ आसा जेजू देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. ताच्या जेवणाक आमंत्रण दिलोली आमी सगलीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय पूण तुज्या एकाच उतरान आमकां भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सासनांक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक
तूं आमकां पळयताय तो दीस पावसोर मोय पासान तुज्या भुरग्यांक एवेदी भोंवतणी एकठांय करून तुज्या उतरावर त्या सुखाची सुफळ कुणा जेजूच्यो अमूलीक कुडांनी रोगो तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतलेल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बासायलोले सासनीक जिविताच्या अनोदाक पावूय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ही जेजूच्या कुडी रोगताची फोळवूंत परब आवडेता आनी जेजूच्या कुडी रोगतान तुमची कुटुंबां आनी तुमचो समाज बांदून हाडूंक तुमकां ताची गोठाय आवडेता. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. मोर्यादा आसलोलो चूक नासलोली जीण मानसुगेन जियेलो ताचे कुडींत फुंको वेराक दिवपाचो श्रेश्ठ आत्मो ताचो. ताच्या उंच पुण्यान साबार पावट पोरजेच्यो कुडी बोळी केंत वेता थंय पडलेल्यो पिडा रोगाच्या सोते खाल आसलेल्यो नव्यान दोड जाल्यो. ही सोबा हांगासून कोरता गायोना ताच्या मानाक जोयताक जें ताणें जोडलां ताच्या बागी वोंत मागण्यान मेळूंक आमकां धीर थांबो नासतना. साला मोती पदवी आनी मान मेळचो स्वर्गार आसा ताका सोदरेर बसलोलो पोरजोळान आख्खो संवसार चलयता तो तेक जावूनूय एकलो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सासनांच्या देवा, तुवें लिजबोवाच्या भागिवंत आंतोनीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकू आनी सगल्या आमच्या गुरजांनी ताची मोजूत आमकां मेळू. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Sant Antoni, o Zoriancia Bocta, Portugal tuzo onod vortota, tuja grontar kelda bocta, Balog Jesu rayan coraza, tuja grontar kelda bocta, Balog Jesu
रायाचो राजा हे वरसा कोरच्या वेळार मान भोगताय तूं स्वर्गा राजान आमचे पासून माग तूं भोगता आता आनी आमच्या मोनाच्या वेळार आमचे पासून माग तूं भोगता आता आनी आमच्या मोना